बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. मोगाच्या देवान आमकां आज नव्या म्हयन्याची सुरवात करचें भाग फावो केला. जून म्हयनो लेखान पावशिल्ल्या दिसाची सुरवात करता. भुरग्यांक नव्या शैक्षणीक वर्साची सुरवात दिता. सगळे घराक पावशिल्लें बेडें करूंक आयती जावच्याक अवकाश दिता. तर आमकां क्रिस्ती बावडती लोकांक जेजूच्या पवित्र काळजा विशयांत जाणा जावन त्या जेजूच्या पवित्र काळजांत हांव आमच्या जिणेंत लाभच्या मोगा पासत बावडता पासत अर्गां दिवन आमची जिणी बावडतान करूंक समकोवंक अवकाश कर दिता. आनी ह्या वर्थ्या बागी दिसा पवित्र सभा सांजुस्तिनाची परब आचार सोनो आमच्या जिवितांत ताणें पाळलोलो आनी जिवितांत हर एक रितीन क्रिस्ती बावडत समकोन धड सांबाळच्याक दिलेलो आपल्या जिविताचो त्याग सॅक्रिफायस नियाळन आमची जिणी बावडतान धड करूंक आपोवन दिता. ताचे बराबर आयच्या लितुर्जीचें कीर्तन आमकां सर्वांक मोगाचें. सदांच आमी आमच्या कुटुंबांनी उच्चारचें तें जावन आसा. कीर्तन 91 वाक्य 1 ते 2 Psalm 91 verses 1 and 2. जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर्व पदवेदाराचे सावळेंत वस्ती करता तो सर्वेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें कोटें. तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. मोगाळ भावना आनी भयणीनो, तर सोम्याचेर विश्वास दवरन ताका आमचे मदें स्वागत करया. गावन गीत तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार. दैवी गायन बुकांत गीत संकोय 16 पेज 27. Muzo asro, tu muzo rakonda, tu muzo mogalist, tu muzo te, tu muzo asro. Muzo rakonda, tu muzo mogali, tu muzo de. सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता. सगळ्या जिवितांत तुजे रूप पळोवंक सोदता. सगळ्या सक्ते तुझी सेवा करता. हांगा वासा, हांगा वासा सोम्या, हांगा वासा सोम्या, हांगा वासा सोम्या, हांगा वासा. तूं म्हजो सोडवंदा, तूं म्हजो शिकोंदा, तूं म्हजी घटा, tu muzo te, tu muzo sorvonda, tu muzo shikonda, tu muji ghata, tu muzo te. सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता.
सगळ्या जिवितांत तुझे रुपोळें सोता सगळ्या सकते तुझी सेवा करता हांगा वासा हांगा वासा सोम्या हांगा वासा सोम्या हांगा वासा सोम्या हांगा वासा तू मुझो कोळी तू मुझो बुजवंदा तू मुझी गुपी सुवा तू मुझो देव तू मुझो कोळी तू मुझो बुजवंदा तू मुझी गुपी सुवा तू मुझो देव सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुझे रुपोळें सोता सगळ्या सकते तुझी सेवा करता हांगा वासा हांगा वासा सोम्या हांगा वासा सोम्या हांगा वासा सोम्या हांगा वासा हांगा वासा सोम्या हांगा वासा सोम्या हांगा वासा सोम्या हांगा वासा हांगा वासा हांगा वासा हालेलुया विशेष करून तुझ्या काळजात नावाच्या मोगात एकवटून आणि सदा समसमाट सवालच्या वटेन धैर्याने जाऊन तुझे पाती येऊन जिनी जपतो तू आमका सापवणे दिलाय आवडा सोमिया ह्या वक्ता दान करून तुझी स्तुती करून तुझी कृपा मागून घेऊ आणि आमच्या आईच्या दिसाची जिविता पॉइंट बळवून करून आमका करू तुझं मोग आमच्या काळजाने व तुझ्या दैनिक संतेन आमची जिनी पवित्र कर बळवून कर आणि तुझ्या आशीर्वादान मुखात समकून आमची जिनी भद्रतेची भवंताची आणि धैर्याधिक सावजी आमची जिनी सावसती हालेलुया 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 आमचो सोडवंदार जावन ह्या संवसारी आयलेले आनी अपरिमीत मोगान बरोवन आमचे बरेपणा शिवन आपल्या अमोलीक रक्ताच्या वारवणेद्वारे आमकां बापा थंय परत एकवट आयलेल्या मोगळा जेसो ह्या सकाळीच्या वक्ता तुजेशी आमी आयल्या तुझे आराधन करच्याक तुजी स्तुती वाकणच्याक तुवें आमच्या जिवितान केलेलें बरेपण नियाळण तुका दिनवास पाठोवच्याक तुजे समकार आमी आसाव आयच्या दिसाची सगळी खंत बेजाराय सगळी कामां सगळी योजना सगळे आमचे जिविता पळयन हातीन घेवन तुजेशी आमी आसाव सुमिया तुझ्या मोगान आमची जिणी बळवंत जाता म्हणलें आयच्या दिसा
तू शिकयत असतना विविध संगती मरिफात जिविताच्या कष्टांनी अडचणेंत पंथ आव्हानांनी तुजेर बाबार्थ दवरूंक आनी त्या बाबार्थांत हर एक रितीन धैर्यान मुखार समकोंक तूं आमकां अवकाश दिताय. तूं आमकां दिल्ल्या जिविता पसत आनी जिणये पयणार पाठयलेल्या सांगातपणा आनी आशिर्वादा पसत तुका आमी आयच्या दिसार अर्घां दिता. हर एका रितीने तूं आमचो आसरो आनी आमच्या जिणयेचो राखणदार जावन आसाय म्हणलें पाती येवन आमची जिणे मुखार समकत आसतना तुजे ताव लाभचें प्रेरण, तुजे ताव लाभची ती कृपा, तुजे ताव लाभचो तो सांगात जोडनो जिणे बळवंत करच्याक तुजेशी आयल्या सुमिया. कीर्तन 91 वाक्य 3-4. Psalm 91 verses 3 and 4. तो तुका निवारतलो शिकारेच्या पासांतलो आनी मरणांतीक पिडेंतलो. आपल्या पाकांनी तो तुका धामतलो, ताच्या पाकाट्या पंदा तुका आसरो मेळटलो. दाल आनी कवच ताचें विश्वासीपण. मोगळा जेजू, तुजेर विश्वास दवरलेल्या वेळार सर्व रितीने तूं आमकां गरजची भद्रती दिताय आनी सर्व रितीच्या आपायांतलें तूं म्हाका राखताय म्हणलें कीर्तनकार आज स्पश्ट करता. वैसुमिया ह्या जिविता वाटेर सदां दीस तुजो मोग म्हज्या जिवितांत पाठोवन म्हजी जिणी कृपेवंत करच्याक हर एक रितीचो आदार तुवें म्हाका दिलाय. बापाचे कृपेन आमची जिणी समकत आनी त्या बापातय आमी विश्वासीपण सांबाळच्याक तुवें आमकां शिकयलाय. सुमिया आयच्या पयल्या वाचपान सांत पेद्रो आपल्या दुसऱ्या पत्राद्वारे आमकां सांगता, भावा भयणीनो, देवाक आनी आमच्या सुमियाक तुमी वळखले वरवीं अदीक मापान कृपा आनी शांती तुमकां लाभो. आपले स्वंत महिमेंत आनी सुखांत भागीदार जावंक आमकां आपोवणे दिल्ल्या देवान आपणाची वळख आमकां दिवन आमचे जिणयेक आनी खरे भक्तीक गरज आसलेलें सगळें दिलां म्हण सांत पेद्रो आमकां आयज सांगता आसतना तुजी कृपा आनी आदार आमच्या जिवितांत जिणये पयन बळवंत करता, जिणये पयन आशिर्वादीत करता म्हणलें समजोन जी जिणी मुखार समकोंक तूं आमकां आदार दिताय. मोगळा जेजू, सांत पेद्रोच्या ह्या अनभोगान आनी ताच्या आपोवण्यान आमकां तूं आज सर्गीच्या बापान पाठयलेले सर्व आशिर्वाद आनी कृपा नियाळून दिनवास पाठोवंक प्रेरण लाभता. बोवर्थ्या रितीन मोगळा जेजू तुज्या संवसारी मिसावाद्वारी सर्गी बापाची आमच्या रसनाराची महिमा आनी वैभव तुवें आमकां दाखोवन दिलाय आनी ते महिमेची भागीदारां जावच्याक तुवें आमकां तुज्या जिविता मुखांत आनी आपल्या जिविताच्या साक्रिफिसा मुखांत शिकयलाय. ह्या वर्त्या बेसमा पसत तुका आमी अर्घां दिता. हांव सुमिया, तुवें आमचे संगी सदांच समकोनच्याक मजतदाराक पाठयलाय. ह्या द्वारे तुझें जिवीत निरंतरी जिवाळ उरच्याक आनी त्या जिविताचें प्रेरण घेवन आमी तेच परी बाबार्थान समकोनच्याक तूं आमकां आदार दिताय. आज हें आमचें जिविता पयन बळवंत करूंक आमकां कृपा दिता आसतना तुवें केल्लें बरेंपण नियाळटा आनी तुका अर्घां दिता. सुमिया गिताद्वारे तुजी स्तुती हांव गाता. जेजू तूं काळजाचो राय. दैवी गायना बुकांत गीत संख्या B 78 पेज 77.
जेजू तू काळजा सोराय बरण वंत सर म्हजो मोग करताय जेजू तू काळजा सोराय बरण वंत सर म्हजो मोग करताय जेजू सोम्या सदा न्हीद म्हाका तू जाय कशी वर्ण तुजी ती दैवीक ससाय जेजू सोम्या सदा न्हीद म्हाका तू जाय कशी वर्ण तुजी ती दैवीक ससाय सुकून गेल्ल्या म्हाका तू सोदून वेताय धंदडीत हांव दयेन म्हाका भायर काडताय सुकून गेल्ल्या म्हाका तू सोदून वेताय धंदडीत हांव दयेन म्हाका भायर काडताय कश्क जावन भागून गेल्ल्या सक दिताय कृपा दया आदार सदांच लाभयताय कश्क जावन भागून गेल्ल्या सक दिताय कृपा दया आदार सदांच लाभयताय नितळ उदका काळजा जळी म्हाका पोसताय जेजू तू काळजा सोराय मरण वक्त सर म्हजो मोग करताय जेजू सोम्या सदा न्हीद म्हाका तू जाय कशी वर्ण तुजी ती दैवीक ससाय शेळया खातीर पासो सोरो तयार करताय कुरपेसो शिवर तू आमचेर व्हरताय शेळया खातीर पासो सोरो तयार करताय कुरपेसो शिवर तू आमचेर व्हरताय मोगान तुज्या काळजा आमची सदांच भरताय पातका कोणांतले म्हाका धुवन काडताय मोगान तुज्या काळजा आमची सदांच भरताय म्हाका कोणांतले म्हाका धुवन काडताय शेगून आनी म्हाका तू नेटयताय जेजू तू काळजा सोराय बरण वंत सर म्हजो मोग करताय जेजू सोम्या सदा न्हीद म्हाका तू जाय कशी वर्ण तुजी ती दैवीक ससाय एकसुरपणान म्हाका सांगा दिताय निरासपणान म्हाका धैर्यान भरताय एकसुरपणान म्हाका सांगा दिताय निरासपणान म्हाका धैर्यान भरताय पिडा शिडा म्हजे तावन पयस धांवडायताय दुस्मानाच्या पासांतलो राखून व्हरताय पिडा शिडा म्हजे तावन पयस धांवडायताय दुस्मानाच्या पासांत तो राखून व्हरताय पवित्र बेगीन तुज्या सदां सांबाळताय जेजू तू काळजा सोराय बरण वंत सर म्हजो मोग करताय जेजू सोम्या सदा न्हीद म्हाका तू जाय कशी वर्ण तुजी ती दैवीक ससाय कशी वर्ण तुजी ती दैवीक ससाय कशी वर्ण तुजी ती दैवीक ससाय हालेलुया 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 स्तुति प्रभाव महिमा हालेलुया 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 आयच्या दिसा पवित्र सभा सांजोस्तिनाचें स्मरण करून ताची बामार्थी जिणी नियाळून प्रेरण सोडूंक आपावणे दिता आसतना सुमिया अन्य विश्वासी वडिलांक जल्माल्लो सांजोस्तीन आपल्या अन्य विश्वासी तत्वशास्त्र्यान थावन हुर्बेन शिकोवन सोदून वेता
पूण स्वता खातीर ताची गूंड तान थांबोवंक वा देवा विशीं निश्चित कांय सांगोंक कोणूच सकलो ना. एक दीस एका मालगड्या क्रिस्तांव व्यक्ती सोबे दीर्घ तत्वशास्त्रीक तर्क करचो अवकाश ताका लाभलो. हाचो फळ जावन मोगाळा सोमया प्रभाद्या विशीं जाणा जावचे भाग तुवें ताका फावो केलें. क्रिस्तांवांचेर आयलेल्या विविध दगदवणे वेळी जुस्तीनाक क्रिस्तांवांचे कश्ट दग्ध पळोवचो अवकाश लाभलो मात्र न्हय, मरणा वेळार आनी दुखीच्या काळार मार्तिरांचे धैर्य ताका अजाप करूंक पावलें. तांच्या वदनार ताणें कितेंय बरेपण पळयलां देखून संवसारी संगतींक ते लब्धोंक नात म्हणलें ताका स्पश्ट जाल्लें. अशें मार्तिरांच्या जिव्या भावार्था सोवें पवित्र पुस्तकाच्या अध्ययनाद्वारे मोगळा सोमया तुवें ताच्या जिवितांत परिवर्तन हाडलें. अशें ताणें तुजे विशीं जाणान जावन मोगळा जेजू दंडवणेन आनी भगवंत जिणये मारिफात आपले भावार्थाचें जिविता पळयन प्रारंभ केलें. मार्सियन म्हणल्या हेरेतिकाच्या वादाक प्रतिवाद करूंक आनी क्रिस्ती भावार्थाची ग्रेस्त काय सांबाळूंक आपणाक दिलेली तालेंतां आनी जाणवाय ताणें उदार मापान वापरली. सोमया क्रिस्ती भावार्थ उखलदरची बरपां बरोवन आपल्या जिवितांत हरी एक रितीन तो भावार्थ सांबाळचे खातीर आनी त्या भावार्थाची ग्रेस्त काय कितली उंच म्हणलें संवसाराक ताणें दाखोवन दिलां. अशें ताणें केल्ल्या प्रतिवादाक आनी भावार्थाचें स्वताचें विवरण दिल्ल्याक कोर्टींत दाखल जाल्ल्या न्यायतंके प्रमाणे ताका कैद करतात आनी ताचे शीस कापतात. वय सोमया जें कितें पळोवन मार्तिरांच्या जिवितांत तांणी आपणायलेलें तें धैर्य पळोवन अजाप जाल्ल्या ह्या सांताक सांजुस्तिनाक ताच्याय जिवितांत तें धैर्य आपणावन त्या भावार्थाची सतां सांबाळच्या त्या मिसावांत आपणाचोय जीव समर्पोवंक अवकाश कर दिलोय. आनी ह्या द्वारे आज ह्या आधुनीक काळार आमकां हो एक प्रेरण जावन आसा, कित्याक आमचो भावार्थ निरंतरी सांबाळची जबाबदारी आमची. देखून मोगाळ्या सोमया सांजुस्तिनान भावार्था खातीर आपले विश्वासपण सांबाळलें आनी धैर्यान आपलो जीव दिल्लो आज नियाळतना आमच्याय जिवितांत तीच कृपा तोच हुरबेन भरलेलो भावार्थाचो जिनो सुरच सदांच आमी त्या भावार्थान तुजे थंय एकवटच्याक आमकां कृपा दी. आयच्या वांजेलांत सोमयान तूं दाकामळ्यांतल्या वखलांची वपार नियाळूंक आमकां फोव करताय. वडापातयेन त्या दाकामळ्याच्या धन्यान तो दाकामळो वखलांक गेणीक दिलो. ते सांबाळतले आनी आपणाक कितें फावो आसा ती घेण दितले म्हणल्या पातयेणेन तो रावलो. पूण वखलांनी धन्यान दवरलेले विश्वासीपण आनी पातयेणेचो तिरस्कार केलो. स्वार्थ चिंतपान वैयक्तीक जिविताच्या संगतींनी मेतेर जावन आपणाचोच फायदो ताणें पळयलो. सोमया अशें घेण फारीक करच्या वेळार धन्यान धाडलेल्या चाकरांक दायजाच्या वारेस्ताराक दगदायलें आनी जीव काडलो. मोगळ्या जेजू हे म्हजें जिवीत सर्गी बापान म्हाका एक मळो कसो जावन दिला. ह्या म्हज्या जिविता वाटेर हांव बरो फळ उत्पन्न करून
म्हाका रचलेल्या बापातय विश्वासीपण सांबाळचे जिवीत जियोंक सांबाळले म्हाका शिकयला. पूण सबार पावटी म्हजी जिणी संवसारी चिंतपाक आनी करण्यांक लक्ती जाल्ली जावन समकत आसुमिया. त्या म्हाका रचलेल्या सर्गींच्या बापातय विश्वासीपण सांबाळूंक हांव सुकतां सुमिया. तूं बापाचो मोगाळ पूत जावन म्हजी सोडवण करच्याक ह्या म्हज्या बावडती जिवितांत फळ देखच्याक आयलोय. आनी हर एक रितीन ही म्हजी जिणी चमकत आसतना तुका हांवें सबार पावटी तिरस्कार केला, नेगार केला, तुजी वळख नातलेल्या बरी जियेला आनी तुका मानवून चलोवंक ना सुमिया. म्हज्या संवसारी संगतीक लक्ती जाल्ल्या जिविता मारिफात तुज्या जिवाक हांवें बादक केला सुमिया. हर एक रितीन आयच्या दिसा म्हज्या जिणयेचे सर्व सन्निवेशा नियाळता आसतना तुज्या मोगान त्या बावडतान तुजेर आदारीत जावन जियेनातल्या त्या घडीत उगडास काडता आनी ती सगळी तुका समर्पण दिता सुमिया. हर एक रितीन म्हाका दिलेले हे जिवीत फळादीक करच्याक सांजुस्तिना बरी म्हज्या जिवितांत बाबडतान दृढ जावच्याक आनी हर एक रितीन खंयच्याच संवसारी अडखळेंक भियेनासतना तुजेर पाती येवन ते विश्वासीपण सांबाळूंक म्हाका तूं कृपा दी. मोगळ्या सुमिया म्हाका तूं गूण कर, म्हाका तूं तुज्या कृपेन भर सुमिया. म्हजी जिणी तुज्या कृपेन भरलेले एक वर्थ बेसांव जावन जियोंक म्हाका आदार दी. मोगाळ भावना आनी भयणीनो, आमच्या जिविताचें समर्पण करया. आमचो सुमी आमकां सदांच ताची कृपा आशिर्वादां पाठयता. तर गावया गीत म्हज्या जिणयेंत तुजी खुशी करूंक शिकय म्हाका सुमिया. दैवी गायना बुकांत गीत संकोई 57 पेज 141. तुझी खुशी करून शिकय म्हाका सुमिया. मुजे तावन तूं कितें अपेक्षिता तें सदा कय सुमिया. मुजे जिणेंत तुजी खुशी करून शिकय म्हाका सुमिया. मुजे तावन तूं कितें अपेक्षिताय तें सदा कय सुमिया. मागणे जावन दी एक वाट म्हाका खुशी तुझी करून. दैवीक शेगून जावन दी म्हाका संपूर्ण कायेंत वाडो. म्हजे जिणी तुजी खुशी करून शिकय म्हाका सुमिया. मुजे तावन तूं कितें अपेक्षिताय तें सदा कय सुमिया. दैवीक जानवा म्हज्या आत्म्यान वाडून सोडून येवं दी. मोगतो तुजो सुमिया
जेजिनी तुझी खुशी करूं शिकय म्हाका सोमिया मोजेता तूं कितें अपेक्षिताय तें सर दाखय सोमिया आमच्यो गरजो आनी ते संवाद सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी दवरया. जल्मा दिसा बाबतीन आमची भाव भयणी देवाक आजर्गां दितात. प्रत्येक रितीन विणा नोरोन्ना 75th बर्थडे हाच्या जल्मा दिसाचो उडास काडन देवादीन शेख इब्राहिम हाच्या जिविता पासो देवाक अर्गां दितात. रिना मेंडोन्स आनी आरोन डिसोजा. तशेंच जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता रोनाल्ड क्रास्ता, प्रकाश कुटीन नोयल्यार पदाव, ग्रेसी डिसोजा मियार. खास वराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी देवाक अर्गां दितात फ्रांसीस आनी विणा पिंटो. जिवितांत लाभलेल्या हेर सबार आशिर्वादां पासो देवाक अर्गां दितात मार्सेलीन पिंटो पानीर तावन. मोरयेच्या कतामीन काळसाच्या मनाक देवाक अर्गां दिता फ्रेडरिक आनी नॅन्सी डिसोजा. आपल्या बाळाची सर्जरी बऱ्या रितीन जावंक हरी एक रितीन खंयचेच तोंदरे जायनासतना सर्व रितींनी देवाचो आदार वलोरिया क्लारा कोरेयाक मेळिल्ल्या पासो देवाक अर्गां दिता जॉयल विजिता कोरेया. देवाक अर्गां दिता लिना रेगो बचपे तावन. सांत आंतोनीच्या मनाक देवाक अर्गां दिता मेल्विन फेर्नांडीस. रजिताच्या कन्फेशन एनिवर्सरी बाबतीन देवाक अर्गां दिता वसंत आनी मरिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब बेंगलोर. सर्व आशिर्वादां पासोत सुष्मिता डिसोजा, आगाथा रॉड्रिगस आनी कुटुंब सागर तावन. जिवीत ह्या संवसारांत चमकत आसतना देवाचो आदार गरजेचो म्हूण आपल्यो गरजो सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरतात. वैयक्तीक इराद्या पासोत सेबॅस्टियन डिसोजा ओमजोर तावन. सावियो डायस हाच्या जिवितांत 8वे क्लासीन शिकचो तो भुरगो ताची शैक्षणीक वर्स आनी शिकाप बऱ्या रितीन जावच्याक देवाचो आदार मागता सरिता रोनाल्ड डायस. आपल्या नव्या शैक्षणीक वर्सान बेसांव लाभचे पासोत देवाचो आदार मागता लॅक्सिन डिसोजा. कॅन्सराचें ट्रिटमेंट बऱ्यान जावचे पासोत आनी हर एक रितीन तें ट्रिटमेंट आपल्या जिवितांत काम करचे पासो देवाचो आदार मागता फेल्सिया पिंटो. अभिषेक ह्या व्यक्तीन आपल्या पतीने संगी अनुषा टियम संगी रावचे पासोत आनी हर एक रितीन ताची मोत देवान उजवाडोवचे पासो देवाचो आदार मागता अनुषा टियम. आपल्या काळजाची सर्जरी अँटनी लसरादोची सर्जरी बऱ्या रितीन जावचे पासोत विरार मुंबय तावन. वैयक्तीक इराद्या पासोत डॅग्नी फेर्नांडीस बऱ्या भलायके पासोत आनी तावरो वडाला तावन. तशेंच सासनीक जिविताचें दायज जोडून गेलेल्या भाव भयणींक ससनाचो विशय मागतात. सोल ऑफ संतान मायकल पॅट्रिक रेगो बाय वेरोनिका रेगो. Soul of George was by Royce and Nisha. All departed souls in Rodriguez family by Alvin Rodriguez and family Raya Goa. Soul of Cynthia Pinto by Lavita Janet Pinto. Soul of Richard D'Souza by Juliana Matthias. Soul of Lawrence Rego Bachpe. First death anniversary Stella Arana Binder by Helen Rebello. Soul of Lena and Boniface Cyril Tauro by Charlotte Crasta. Soul of Simon Francis D'Souza by Philomena Fernandez. Soul of Mary and Paul Fernandez by Porpet Fernandez. Soul of Jeevan Pereira by Priscilla and Peter. Soul of departed souls in Siqueira family by Patrick Siqueira Nedodi. Souls in purgatory by Priscilla and Peter. Soul of Joy Joseph Ketinjan Kuwait by Isabella. Soul of departed souls in Gomes and Lobo family by Rosemary Lobo Karkada. Soul of Lawrence Alvarez by Benedict Alvarez. All needy souls by Gregory and Diana Desa Chitra Pomolki.
soul of Clement D'Souza by Annie Albuquerque and family, soul of Vishal Sanas, Moini Halgekar, Tressa Nazareth, Jeffrey Lobo, Cecilia D'Costa, Rohan Lobo, Jeti Lobo, Ashwini, Tony D'Costa, Rogina D'Souza, Dennis Kashi, Anton Cordero, Navin Rodriguez by Eric Hilary Lobo, soul of Antoinette Joseph Ketinjan Kuwait by Isabella. हे आमच्या भाऊ बहिणींक ससनाचो विशय मागता आसतना विशेष करून देवाची कृपा आमच्या जिविताचेर मागून घेवच्याक दिमी मोडया साक्रामेंतांतल्या जेजूचे आशीर्वाद मागून घेवया. गीत नंबर A23, A23. जमल्या सोम्या मंदिरांत तुझ्या अर्गा दिवस उपकारांत तुझ्या गीता गाऊन प्रणाम अर्पिता बली भेटून तुका वंदिता शेतांतल्या फुलांक तू सोबयता अंतराळी सुकण्याचो पोस करता तांच्या किसडांचो मोग करता बापाय बरी आमकां सांबाळता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. ख्रिस्ततय मोगाच्या भावना आणि भयणीनो आज पवित्र सभा सांजुस्तीन रक्त साक्षी हाचे स्मरण करून आमच्या जिवितांत ताणें जियेलेलो भावार्थ दृढ सांबाळचे खातीर केलेलो आपल्या जिविताचो त्याग साक्रिफीस नियाळणं आमची जिणी हर एक संकश्टामध्ये अडचणेमध्ये भावार्थाच्या वाटेर समुखोच्या जिणेंत येवच्या पंथ आव्हानामध्ये धैर्यादीक जावन सोमयाचेर पात येवन जिणेंत समुखोवच्याक अवकाश करून दिता. त्या खातीर दाखमळ्यांच्या वकलांची ओपार आज आमकां हेच्या वांजेलांत नियाळोवंक मेळटा आसतना हर एक रितीन जशें दाखमळ्याच्या वकलांनी विश्वासीपण सांबाळूंक ना आपल्या दनयाक तिरस्कार केलो दनयाच्या चाकरांक दायजाच्या वारेसराक तिरस्कार केलो आनी हर एक रितीन आपणाचो स्वंत फायदो सोदून ते विश्वासीपण होगडायले आनी आपल्या जिविताची देसवाट केली. तशें आमची जिणी जायना जावच्याक सदांच सर्वेस्परा देवातय आमकां रचलेल्या रचणारांतय विश्वासीपण सांबाळूंक सोमी आमकां आपयता. त्या खातीर सांपेद्रो आपल्या दुसऱ्या पत्रांत आयच्या पयल्या वाचपांत विशेष करून आमकां दिलेलें धेणें नियाळणं सदांच त्या कृपेन वाडोवंक त्या दैवीक सक्तीन वाडोवंक आपल्या जिविताचो अनुभव दिता. देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना विशेष करून आमच्या जिवितांत भावार्थाच्या वाटेन समकता केलेल्यो चुकी आदारलेलीं पातकां सगळें उडासाक हाडया. सोमया मुखार तें दवरया आनी सोमयात हांव बोगसाणें मागोन घेवया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध
हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पसोत भगवान सदांचो कुंवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुत सोमिया काकुत क्रिस्ता काकुत क्रिस्ता काकुत सोमिया काकुत सोमिया काकुत. प्रार्थुया. सर्व जाणार सर्वेस्परा कुर्साच्या पिशेपणान तुझ्या रक्त साक्षा भगवान जुस्तिनाक तुवें जेजू क्रिस्ताची अगणित जाणवाय वळखूंक पावयलोय. ताची विनवणी मानून घे आनी कसलेच कोठे शिकवणेन फटवा नासतना भावार्थान ती रावोंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सवय पवित्रत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सा पेद्रूच्या दुसऱ्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, देवाक आनी आमच्या सुमयाक तुमी वळखले वरवीं हदीक मापान कृपा आनी शांती तुमकां लाभो. आपले स्वंत महिमेन आनी सुखान भागीदार जावंक आमकां आपोवण्या दिल्ल्या देवान आपणाची वळख आमकां दिवन आमच्या जिणयेक आनी खरी भक्ती गरज आसलेलें सगळें दिलां. ह्या आपोवण्या वरवीं हदीक वर्ती आनी मोलादीक देणी ताणें आमकां दिल्यान. हाचे वरवीं कुसट्या अवगुणांनी भरून गेल्ल्या संवसारांतल्यान सुटून देवाच्या सैमाचे तुमी वांटेली जायशें केलां. ह्याच पासत तुमकां व्हडा उमेदीन वावरूंक पडटलें. तुमच्या भावार्थाक शेगुनाक सानवाय आनी सानवायेक स्वनियंत्रण, स्वनियंत्रणाक ससणिकाय आनी ससणिकायेक भक्ती, भक्तीक एकामेकाची दयाळाय आनी दयाळायेक मायामोग मेळोवंक जाय. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. मुझ्या देवा तुजेर हांव पातयेतां. म्हज्या देवा तुजेर हांव पातयेतां. जो कोण बहुनाथाच्या सावलेक जियेता आनी सक्तिवन देवाच्या आश्रयाखाल रावता तो म्हणटा, तूंच म्हजो आसरो, तूंच म्हजें कडाप. मुझ्या देवा तुजेर हांव पातयेतां. मुझ्या देवा तुजेर हांव पातयेतां. ताचो मोग मुझे ताणें वतला देखून ताका हांव निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. तो म्हाका उलो मारतना आपले आसा म्हूण साप दितलो. म्हज्या देवा तुजेर हांव पातयेतां. हांव ताका वाटयतलो आनी मायमेवंत करतलो. लांब आग दिवन हांव ताका दादोशी करतलो. म्हजें तारण पळोवंक ताका फावो करतलो. म्हज्या देवा तुजेर हांव पातयेतां. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. जेजू क्रिस्ता विश्वासी साक्षीदारा मेल्ल्यांतलो प्रथम उठलेल्या तुवें आमचो मोग कर तुज्या रक्तान आमची पातकां धुवन काडल्याय. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. उपरांत जेजू तांचे लागीं ओपारींनी उलोवंक लागलो. तो म्हणालो, एक मनशान एक दाका मळो लायलो. ताचे भोंवती ताणें वोय घाली आनी फळांचो रोज काडूंक घाण्या फोंड कोंडलो आनी पारो करूंक एक बुरूज बांदलें.
उपरांत मोळो वकलांच्या गेणीक दिवन तो परगांवाक गेलो. दाखो कुणसो वेळ येतच गेणी बाबती मेळोवंक आसलेल्या फळाचो वांटो वसूल करच्याक ताणें एक चाकराक वकलांशी धाडलो. पूण वकलांनी ताका धर्न मारलो आनी रित्या हातांनी ताका फाटीं धाडलो. धनियान परत्यान तांचे सरशी आनी एक चाकराक धाडलो. पूण तांणी ताची तकली फोडली आनी ताचे विकळाप केले. धनियान परत्यान आनी एकल्याक धाडलो आनी ताका ताणें जिवेशींच मारलो. तरी हेरां सबारांक ताणें धाडले, पूण वकलांच्यांनी थोड्यांक धर्न मारले आनी हेरांक लगड काडले. शेकी ताणें धाडूंक उरलेलो म्हळ्यार एकलोच ताचोच चड मोगाचो पूत. म्हज्या पुताक पुणी ते मर्याद दितले म्हूण चिंतून ताका ताणें तांचे सरशी धाडलो. पूण ते वकलांचे एकामेका लागीं म्हणाले, आळे हो सगळ्या दायजाचो वारेसदार, येया ताका आमी लगड काडया आनी ताचें दायज आमचेंच जातलें. आनी ताका तांणी धर्न जिवेशी मारलो आनी ताचें मोडें दाकामळ्या भायर उडयलें. आनी आतां त्या दाकामळ्यांचो धनी कितें करीत म्हूण तुमी चिंतात? तो येतलो आनी त्या वकलांच्याक नाश करतलो आनी आपलो दाकामळो हेरांक गेणीक दितलो. पवित्र पुस्तकी हे परी बरोवन आसलेलें तुमी वाचलां न्हय? बांदप्यांनी उपकार ना म्हणून सांडलोच फातर जावंक पावलो मुल्या फातर. सर्वेस्पराचें काम तें आमच्या दोळ्यांक एक विचित्र. ही ओपार आपणाकच मारल्ली म्हूण तें समजलें. ताका ते कैद करते आसले, पूण लोकांची तांकां भिरांत आसली देखून ताका सोडनो ते चलतच रावले. देवाचे उतर हे वकनी तुका क्रिस्ता. गीत नंबर C3. Undovaj Bapa dita आमकां म्हूण परता तुस्को आमचो समर्पिता. दिसपडतो वा आज भेटयता. उंडो जावन कूड जेजूची वायना कास रक्ताची. ताचे तर बदल जिणी आमची करच्याक सेवा सरलोकाची. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या आनंदलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नक्की पयस बिजादा भाव सर्वेस्पर म्हणून घे. सर्वेस्परा भावार्थाच्या गुटांचेर उप्रासलेल्या दुस्माना विरोध भगवान ज्योस्तीन सगळे सक्तेन झुजलो. तेच परी ह्या गुटांनी ध्यानी मनी वांटो घेवन आमच्या आत्मीक झुजांत आमी तुज्या बळान जैते वंत जावंक पावो हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. आमची काळ जाऊ बारुया. आमी तीन सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भगवान जुस्तीन तुज्या रक्त साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलोवन आनी आपले रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका साक्षी दिवच्या आमकां तूं घट करताय आनी अशें आमचे असक्तायेंत क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तुजें बोळ संपूर्णायेन परजळटा. देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. Păvit, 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 Păvaranțo serves porton, Sărgani sonsa, Parla tuja văi baba, Un sărgi tu ca jai jai.
सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुखशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची तेच परीचे वाण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचे मोक्षाने मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत हें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करात बावडतो सोगुट परगटुया सौम्या जेजू आमी होवुंडो खाता आनी हे काल्सींतले पियेता तितले पोटीं तूं वैभवान येवस आमी तुजें मरण परगडता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता आनी हो जिवीत असो उडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराख्य प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवान बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुजी इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर हांगासर जमलेल्या आम सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव कुवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान जुजे तिचो पती भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानव उल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांजुस्तिना संगी सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्रत्मेच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या ससना आमेन आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे कशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परासर वायटांतलें आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय इतिहार जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसो तुमचे सुबह आसूं एकामेका शांती दियात देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर
देवाचे शेळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर D20 D20. ये जेजू मुझे तय राव जेजू मुझे तय तू संगी आसताना नाका म्हाका काय. ये जेजू मुझे तय राव जेजू मुझे तय तू संगी आसताना नाका म्हाका काय. संसारात हांव समाधान आशिल्लो सोदून सोदून हांव सगळो स्तकलो. हांव ताणेलो हांव भुकेलो मोगान तुज्या आतां दादोशी जालो. प्रार्थुया. बापा जिविताच्या उंड्यान तुवें आमकां दादोशी केली. भाग्यवान जुस्तिनाचे शिकवणेक पाळो दिवन आनी ताची देख घेवन तुज्या ह्या देण्या खातीर तुका सदां काळ दिन वासूंक आनी आमचे दिसपडते जिणयेंत जेजूक आनी ताच्या कुर्साचें पिशेपण मानून घेवंक आमकां कृपा दी. त्याच क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. काळजा ये जेजूच्या आत्म्यांक बुजोवणेच्या सदा सगळे स्लाशा आमकां सांडू नाका. सदा सगळे स्लाशा आमकां सांडू नाका. वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजा. वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजा. मोगाळ पुता सोबे हांव परमोरी आशीर्वाद दिव आमकां. भगवान कृष्णाचे कृपेन निरमकां आमचे देवा आमचे दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. Canvas painted by him, a unique special youth program we are organizing in the Divine Call Center, Mulki, Mangalore, along with Jesus Youth, Mangalore. 3-day program from June 5th, Friday morning 9 o'clock to Sunday, June 7th till 4 p.m. It's a unique program filled with fun, games, team challenges, live music, praise and worship, adoration, and interactive sessions. So I welcome you all, my dear youth. Take this opportunity and let us come together and experience the power of the risen Lord. Thank you, one and all. God bless you.